सनद बिल्डर्स अँड डेव्हलपर्स घर स्वप्ना पलीकडचे फ्लॅट प्राइसेस स्टार्टिंग at just 14.5 lakh near Dodamark Court 800 meters from Goa Maharashtra border. नमस्कार. सगळ्यात पहिली हांव कोविड महामारीन जांकां दुखेस्त मरण आयलें ते म्हणजे इस्ट मॅथ्यू फर्नांडीस तसेच हेर गोंयकार हांकां आर्गां ओंपता आनी तांचे घरच्यांक म्हज्यो सहवेदना कळयता. कोविड महामारीत वैद्यकीय सेवा दिवपी सगळे दोतोर, नर्सीस तसेच हेर फ्रंटलायन वर्कर्स हांकां हांव काळजांतल्यान नमन करता. तुमचो वावर गोंयकारांक उर्बा दीत रावतलो आनी प्रत्येक गोंयकार सदांकाळ तुमच्या उपकारांत उरतलो हाचो म्हाका विश्वास आसा. कोविड महामारी सुरू जातकीर केंद्र सरकारान कसलोच विचार करिनासतना नॅशनल लॉकडावन जाहीर केलो. ताचे परिणाम आज सगळ्यांक भोगचे पडटात. लॉकडावन जाहीर करतना पंतप्रधानांनी देशात कोविड महामारीक समर्थपणान तोंड दिवपा खातीर तशेंच देशांत फाव्यो त्यो वैद्यकीय सुविधा उबारपा खातीर काम करतले अशें जाहीर केलें. आज एक वर्सा उपरांत देश आसा थंयच आसा. कोविडाची दुसरी लाट आयली तेन्ना सरकारान फाटल्या एका वर्सांत कांयच केलें ना हें स्पश्ट जाता. आज जीव वाटोवपाक लागपी ऑक्सिजन मेळप हें कठीण जालां. सरकाराच्या बेजबाबदारपणाक लागून लोक ऑक्सिजन मेळना जावन तडफडून मरतात. गोंयांत परिस्थिती बिकट आसा. रेमडेसिवीर सारकी कोविडाची वखदांय मेळनात. काल मुख्यमंत्र्याच्या उलोवपांतल्यान सरकारान फाटलें एक वर्स कांयच केलें ना हें सिद्ध जालां. ताण लागतकीर बांय मारपाक वतात ह्या म्हणी प्रमाणे राज्यांत ऑक्सिजनाचो फावो तो पुरवठो करपा खातीर सरकारान कसलीच तजवीज केल्ली ना हें स्पश्ट जालां. गोवा मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटलांत सरकार आतां ऑक्सिजन प्लांट उबारपाचो विचार करता. हाजे वेल्यान ह्या भाजपा सरकाराची असंवेदनशीलता उक्ती जाता. मुख्यमंत्र्यान आपल्या भाशणांत विरोधी पक्ष टिका करता म्हणून आक्षेप घेतलो आनी कोविडाचें राजकारण करचें न्हय म्हणून विरोधकांक सल्लो दिवपाचो प्रयत्न केलो. म्हाका याद जाता फाटल्या वर्सा 23 मार्च 2020 ह्या दिसा हांव पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आनी मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन कोविड महामारीचे योग्य व्यवस्थापन करपा खातीर समाजातले तरेकवार क्षेत्रांतले तज्ञ आनी लष्कराचे अधिकारी हांचो आस्पाव आशिल्ले प्रतिदल स्थापन करपाची मागणी केल्ली. पूण सरकारान म्हज्या मागणे कडेन दुर्लक्ष केलें आनी कोविड उत्सव मनोवपाचेर भर दिलो. आज मेरेन भाजपा सरकार आनी त्या पक्षाचे वांगडी हे फक्त उत्सव मनयत आसात. लॉकडावन जाहीर जाले नंतर गोंयांत जीवनावश्यक वस्तूंचो पुरवठो करपी दुकानां उक्तीं दवरची म्हणून आमी मागणी केल्ली. पूण सरकारान आमच्या मागणे कडेन दुर्लक्ष केलें आनी लोकांक दूद आनी पावाक पातीशेर करून भाजपाच्या कांय मंत्र्यांनी आपले गुदाम भरपाक सुरवात केली हे सगळ्या गोंयकारांनी पळयलां. आमी जेन्ना कोविड चांचणी म्हणजे टेस्टिंग करपाची मागणी केली तेन्ना सरकार कोविड सर्वेक्षण करपाच्या हट्टाक पेटलें. ताचो परिणाम सगळ्या गोंयकारांक भोगचो पडलो. मांगोर हिल आनी हेर वाठार कंटेनमेंट झोन म्हणून जाहीर करून सरकारान थंयच्या लोकांक वळवळायले हे गोंयकार विसरचो ना. पुराय वास्को शार लॉकडावन करात म्हणून लोक मागणी करताले तेन्ना सरकार व्हर्च्युअल मिटींग घेवपाक व्यस्त आशिल्लें. मडगांवचे ESI हॉस्पिटल कोविड हॉस्पिटल म्हणून जाहीर केलें पूण कसल्योच सुविधा नाशिल्ल्यान थंय आशिल्ल्या पेशंटांक हाल सोंसचे पडले. सरकारच्या बेभरवशाच्या कारभाराक लागून माजी आमदार जितेंद्र देशप्रभू, माजी आरोग्य मंत्री दोतोर सुरेश आमोणकार, वास्कोचे नगरसेवक पाश्कॉल डिसोजा आनी हेरांचो कोविडान बळी घेतलो. साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल फाटली 8 वर्सां सरकारान सुरू केलें ना. आमी फाटल्यान लागतकीर शेवटाक पोरू सरकारान हें हॉस्पिटल कोविड पेशंटा खातीर सुरू केलें. आज हें हॉस्पिटल लोकांक बरी सुविधा दिवपाक मदत करता. सरकारान ह्या हॉस्पिटलाचे 2 फ्लोर अजूनय वापरांत हाडूंक ना. सरकारान ते बेगोबेग कोविड पेशंटा खातीर उपयोगात हाडचे अशी म्हजी मागणी आसा. सरकार सुदारतलें अशें दिशिल्लें पूण एका वर्सा नंतर तीच परिस्थिती गोंयकारां मुखार आसा. आज कोविडान उग्र रूप धारण केलां. सरकाराक कांयच पडिल्लें ना हें सगळ्यांक खबर आसा. लोकांनीच आतां आपली जतनाय घेवची अशें हांव हात जोडून मागतां. ह्या वेळार सरकाराक फावो त्यो साधन सुविधा तयार करपाक जाय आशिल्ल्यो तेन्ना सरकार ताळी बजाव, थाळी बजाव आनी दिया जला अशे उत्सव करीत रावले.
जेन्ना आमी सरकाराक खर्च कपात करून पैसे वाटावपाचो सल्लो दिलो तेन्ना सरकारान कोट्यांनी रुपये खर्च करून नवे राजभवन बांदपाचो प्रस्ताव मुखार हाडलो. विधानसभा संकुलाचे नूतनीकरण, मंत्र्यांचे बंगले तशेंच स्मृती स्थळां बांदपाचेर सरकारान कोट्यांनी रुपये खर्च करपाचें धोरण राबयलें. सरकार वायफळ खर्च करता आसतनाच म्हयन्याचे मासीक पगाराचेर जगपी ज्येष्ठ नागरीक, विधवा बायलो, दिव्यांग, गृह आधाराचे लाभार्थी, लाडली लक्ष्मीचे लाभार्थी हांकां सरकार 6-7 महिने पैसे दिना आसतना रावलो आनी अजूनय तांकां पैसे वेळार मेळना. सरकारान कोविड महामारीच्या काळात सरकारी कर्मचाऱ्यांची घर बांधणी रीण येवजण बंद केली. कोविड लॉकडाऊन झाल्यानंतर गोंयची अर्थव्यवस्था कोसळ्ळी. दिसपट्टे जोडून आपले पोट भरपी बारीक मनीस रसातळाक गेलो. मोटारसायकल पायलट, टॅक्सीवाले, रिक्षावाले, पोदेर, रेंदेर, खाजेकार, फुलकार, बार चलोवपी, ल्हान गाडेकार अशा साबार ल्हान वेवसायिकाचेर उपासमारीची पाळी आयली. आमी सरकाराक 100 कोटीची पॅकेज जाहीर करून बारीक लोकांक आधार दिवचो म्हणून सरकारा कडेन मागले. फाटले एक वर्स आमी मागणी करत आसात, पण सरकाराच्या प्रायोरिटी वेगवेगळ्यो आसात. सरकारान गोंय मुक्तीची 60 वर्सां मनोवपाचो सुवाळो आयोजीत करून 4 कोटी रुपये खर्च केले. दुर्दैव म्हणजे ज्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी आपले बलिदान दिले आणि त्याग केलो तांकां आणि तांच्या घरच्यांक ह्या सुवाळ्याक आपोवपाक सरकार विसरले. गोंयच्या पारंपारीक व्यवसाया खातीर काँग्रेस सरकारान चालीक लायिल्ली गोंयचे दायज येवजण सुरू करा म्हणून आमी फाटले एक वर्स मागणी करतात, पूण सरकार न्हिदून रावलें. पयर अर्थसंकल्पाच्या भाशणात मुख्यमंत्र्यान ही येवजण चालीक लावता म्हणून जाहीर केला. प्रत्यक्षात ताचेर कृती केन्ना जाता ताची आमी वाट पळयता. स्वयंपूर्ण गोंय करपाचें मुखेलमंत्री परत परत सांगता. अजापाची गजाल म्हळ्यार गोंयचे महान सुपूत डॉक्टर रघुनाथ माशेलकर हांच्या फुडारपणा खाल समितीन तयार केल्लो गोवा व्हिजन 2035 अहवाल सरकारान सन 2012 सावन कपाटांत बंद करून दवरला. गोंयचे महान पूत दोतोर अनिल काकोडकर, सर्गेश चार्ल्स कुरया, अशांक देसाय, डॉक्टर PS रामाणी अशा वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या तज्ञांचो आस्पाव आशिल्ले समितीन तयार केल्लो हो अहवाल सरकार जो मेरेन चालीक लायना तो मेरेन गोंय स्वयंपूर्ण जावप कशेंच शक्य ना. मुखेलमंत्र्यान विरोधी आमदारांचेर टिका करचे पयलीं आमी केल्ल्यो कितल्योश्यो विधायक सुचोवण्यो मानून घेतल्यो आनी चालीक लावल्यो हाची म्हायती दिवप गरजेचें आशिल्लें. गोंयच्या अर्थवेवस्थेचेर व्हायट पेपर काडचो, म्हादयचेर व्हायट पेपर काडचो, कोविड महामारीचेर व्हायट पेपर काडचो, पर्यावरण नश्ट करपी 3 प्रकल्प रद्द करचे, गोंयाक कोळसो हब करचो न्ही अश्यो साबार मागण्यो आमी सरकारा मुखार दवरल्यो. पण सरकार व्हायट पेपर काडपाक भिता. लोकां मुखार सत्य माहिती दवरची, फॅक्ट्स आनी फिगर्स दिवन लोकांक खरी माहिती दिवप हें सरकाराचें कर्तव्य आसा. पण सरकार लोकांक विश्वासात घेवपाक तयार ना. कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅनाची सुनावणी सरकारान लोकांक भायर दवरून घेतली. नावशीचो मरिना प्रकल्प रद्द केलो म्हणून मुख्यमंत्र्यांनी जाहीर केलो आनी हायकोर्टान दुसरेंच सांगता हाचे वेळान सरकाराचें दुटप्पी धोशण उक्तें जाता. सुमार 10,000 सरकारी नोकऱ्यो दितल्यो म्हणून सरकार जाहीर करता. विधानसभेत विचारिल्ल्या प्रश्नाक खंयच्या खात्यांनी कितल्यो नोकरी आसात असो सरकारान अभ्यासूच करूना म्हणून आमकां जाप मेळटा. 3,000 नोकरी दिवपा खातीर सरकारान जायरात दिल्या अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. जायरात दिवन काम जायना, प्रत्यक्ष कृती करपाक जाय. कांय वर्सां पयलीं भाजपा सरकारानच जायरात दिवन मागीर सगळ्यो नोकरभरती बंद दवरली हें गोंयचे लोक अजून विसरूंक ना. सरकार फाटली 5 ते 10 वर्सां डेली वेजीस, कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर काम करपी हजारांनी गोंयकारांक सरकारी सेवेत परमनंट करपाक तयार ना. तांकां थंयच दवरून नव्यो नोकरी दितल्यो म्हणून सरकार सांगता. हो सरासर त्या भुरग्यांचेर अन्याय जावन आसा. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या मार्फत गोंयांत नवे उद्योग येतले म्हणून सरकार सांगता, पूण दुसरे वटेन आज मेरेन सरकारान मान्यताय दिल्ले कितले उद्योग गोंयांत आयले आनी कितले गोंयकारांक रोजगार मेळ्ळे हाचेर ताप दिवपाक सरकार भिता. सरकाराचे रीण काडून फेस्त करपाचो कारभार सुरूच आसा. प्रत्येक म्हयन्याक सरकार 200 कोटी रीण काडटा. गोंयांत फाटल्या 2 वर्सांत तरेकवार प्रकल्प चालीक लायले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें खरें, पूण प्रकल्पांची म्हायती दिवपाचें ताणें वेवस्थीत टाळ्ळें. पत्रादेवी ते काणकोण महामार्गाचे रस्त्याचो उल्लेख तांणी केलो. आज मेरेन साबार गोंयकारांक ह्या रस्त्याचे बेजबाबदार कामाक लागून जीव वगडावचो पडलो. जुवारी पुलाचें काम चालू आसा, पूण थंय येरादारी करपी लोकांक हाल सोंसचे पडटा. साबार अपघात जावन लोक जखमी जातात. दर दिसा थंय ट्राफिक जाम जाता. सरकार मात उग्गी आसा. 3रो मांडव्यूल बांदलो आनी ताचें उद्घाटन सरकारान केलें. दुर्दैवान 1 वर्सा भितर अटल सेतूक क्रॅक पडले. पुलावेल्या रस्त्यार फोंड पडले. अजूनय हो पूल पुराय तरेन येरादारीक उक्तो जावंक ना.
काणकोण गालजिबा पुलाचे काम सामके सकयल्या दर्जाचे केलां हें काणकोणकारांक विचारल्यार कळटा. मोपा विमानतळा कडेन वचपी रस्तो बांदपाचो विचार करिनासतनाच सरकारान प्रकल्प चालीक लायलो. आज थंयचे कश्टकरी शेतकऱ्यांक सरकार सतायता, तांचेर लाठीचार्ज करता. शिक्षणाच्या मळार विद्यार्थ्यांक त्रास जावचो न्हय म्हणून फाटल्या वर्सा सावन हांव गोंयच्या प्रत्येक पंचायती कडेन पाविल्ली इंट्रानेट ऑप्टीक फायबर केबल नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी चालीक लावची म्हणून मागणी करत आसा. पूण सरकार मोबायल टावर्स घालपाचेर लक्ष केंद्रीत करता. आमचे कडेन आसा ताचो उपयोग करिनासतना नवो खर्च करून नव्या गजालींची घोशणा करप हें सरकारचें धोरण जालां. ताका लागून आतां 10वी आनी 12वीच्यो परीक्षेचो गोंधळ चालू आसा. सरकारान कोविड महामारी जायत सावन शैक्षणीक मळार बदल घडोवन हाडपाक कसलेंच धोरण तयार करूंक ना. सरकार विरोधकांनी केल्ल्यो सुचोवण्यो मानून घेना, पूण दोश मात आमकां दिता. गोंयचे मायनिंग उद्योग चालू करपाक सरकाराक अपयश आयना. सरकार नव्यो नव्यो घोशणा करून दीस काडटा. पर्यटन वेवसाय बरे तरेन मुखार व्हरपा खातीर सरकारा कडेन आज धोरण ना. गोंयचो कलाकार आज बेकार आसा. गोंयचो तरणाटो आज नोकरी सोदता. सरकार फक्त भाशणां करता आनी जायराती दिवन आपली प्रसिद्धी करून घेता. सरकारान म्हादय कर्नाटकाक विकली हें आतां सिद्ध जालां. सरकार म्हादयचेर खरी माहिती लोकांक दिना. दाखय लिपय करून सरकार फक्त दीस काडटा, सत्य हें लिपना. राजकीय स्वार्थाक लागून भाजप सरकारान म्हादयचो सौदो केलो हें सगळ्या गोंयकारांक कळ्ळां. आज बेवारशी प्रेतां लासपाक सरकारा कडेन पयशे ना. ताका लागून मडगांवच्या शवागारांत कितलीशीच प्रेतां तशीच पडून आसतात. वायफळ खर्च करपी सरकाराक आज कोविडाच्या दुयेंतींक सरकारी हॉस्पिटलां भरलीं म्हणून खाजगी हॉस्पिटलांनी वचपी दुयेंतींक मोफत आरोग्य सेवा दिवप परवडना. कोविडतल्यान सगळ्यांक फुकट दिवपाची धाडक सरकाराक ना. पयर मुख्यमंत्र्यान सगळ्या आमदारांची एक ऑनलायन बसका घेवन कोविडाच्या एकंदर परिस्थितीचेर चर्चा केली. थंय हांवें कांय सुचोवण्यो केल्यो, पूण मुखेलमंत्र्यान ताचेर कांयच भाश्य केलें ना आनी आज मेरेन तातली एकय सुचोवणी चालीक लागली ना. हांवें सांगिल्लें की गव्हर्नमेंट मस्ट कीप द पीपल ऑफ गोवा अपडेटेड ऑन फॅक्च्युअल फॅक्ट्स एंड फिगर्स रिगार्डिंग द हँडलिंग एंड मॅनेजमेंट ऑफ कोविड इन गोवा. Government must release daily reports on availability of COVID hospital beds, ventilators, medical oxygen cylinders, COVID medicines such as remdesivir, COVID vaccines, etc. Government must take all elected representatives into confidence with regard to COVID vaccination. Government must come out with an effective action plan to control spread of the virus. It was surprising that the government did not work out any action plan on academics. I was time and again urging the government to effectively commission the intranet optic fiber cable network connectivity which has reached every panchayat in Goa for online distance education. The government must work out a plan on conducting examination on online mode which will help in controlling spread of virus among the students. There needs to be control on influx of people in Goa. Government needs to make compulsory COVID negative certificates for people entering Goa. सरकार विरोधकांक कोविडाचेर राजकारण करू नाकात म्हूण सल्ले दिता, पूण कोविड टिका उत्सव आयोजीत करून भाजपाचे कार्यकर्ते क्रेडीट घेवपाचो प्रयत्न करतात. काल मुख्यमंत्र्यान फक्त भाजपाच्या जिल्हा परिषदेच्या वांगड्या बरोबर बसका घेतली अशें म्हणलां. ह्या बसकेत सगळे जिल्हा परिषद वांगड्याक कित्याक आपयले नात? थंय भेदभाव कित्याक? हाचे वेल्यान राजकारण कोण करता तें स्पश्ट जाता. कोविड वाशिनां दिवपाची म्हायती विरोधी आमदारांक विश्वासात घेवन कित्याक दिनात? कोविड महामारी हाताळपाचे निर्णय करतना विरोधकांक कित्याक सांगनात? मुख्यमंत्र्यान आत्मपरीक्षण करपाची गरज आसा. भाजप सरकाराच्या राजकारणाक लागून मार्च म्हयन्यात जावपी 5 नगरपालिकेच्यो वेंचणुको ऐन कोविडाच्या संकटात पयर घेवच्यो पडल्यो. शो मस्ट गो ऑन म्हणून घोशणा करून सरकाराचे मंत्री कोविडाची सगळी मार्गदर्शक तत्वां खुट्याळाक लावन गर्देत नाचतात. ताचो व्हिडिओ आज सगळ्या गोंयकारांनी पळयला. लोकांक सांगे ब्रह्मज्ञान आपण कोरडे पाशाण अशी सरकारी मंत्र्याची गत जाली. गोंयकारांचो आवाज जावन गोंयकारांचेर जावपी अन्यायाक विरोध करप आनी सरकाराक आनी गोंयकाराक न्याय मेळोवन दिवप ही विरोधी पक्षाची जबाबदारी. गोंयची अस्मिता, गोंयचें दायज, गोंयची संस्कृती सांबाळपाक आमी सदांच गोंयकारां बरोबर आसतले. समेस्त गोंयकारांनी आतां जागे जावप गरजेचें आसा. कोविडाच्या महामारीत आपले जिवाची पर्वा आपणेच करप महत्वाचें. मास्क वापरात, सामाजीक अंतर पाळात, जाय जाल्यारच घरा भायर सरात. फाल्यां 5 नगरपालिका निवडणुकाचो निकाल जाहीर जावपाचो आसा. सगळ्यां कडेन म्हजें हात जोडून मागणें आसा, गर्दी करूं नाकात. जैतिवंत जावपी उमेदवाराचेर चड जबाबदारी आसा. तांणी मिरवणुको काडच्यो न्ही, विजयोत्सव मनोवचो न्ही. कोविडाचो राक्षस सगळे कडेन पावला, ताचो पराभव करया आनी मागीर विजयोत्सव साजरो करया. सगळ्यांक बरी भलायकी आनी व्हड आयुश्य मेळचें अशें देवा लागीं मागतां आनी असंवेदनशील सरकाराक आतां तरी बुद्ध दिवची, बरी बुद्ध दिवची अशें सरकार प्रार्थना करता. देव बरें करूं. जय गोंय.
आता गोंयांत शक्य फक्त बॉम्बे बाजारान. बॉम्बे बाजार घेऊन आयला तरेकवार प्रकारच्यो साड्यो, लग्न समारंभ आणि वेगवेगळ्या सुवाळ्या खातीर खास साड्यो. त्याच बरोबर गिफ्ट करपाक 300 रुपयांच्यान साड्यो, सिल्क साडी 900 रुपयांच्यान सुरुवात आणि लेहंगा 3000च्या रेंजी पासून सुरुवात. शिलाई आणि एम्ब्रॉयडरीची खास सोय. तर आयजूच भेट दियात बॉम्बे बाजार, 18 जून रोड, पणजी. प्राचीन आणि कलात्मक वस्तूंचो खजिनो जे तुमच्या घरात घरपण हाडटले. देवी देवतांच्यो मूर्त्यो असो किंवा पूजेचे सामान, शोपीस असो किंवा तरेकवार प्रकारच्यो शोभेच्यो वस्तू, गिफ्ट करात किंवा स्वतःचे घर सजयात. आमचे डिझायनर शॉल आणि हँडीक्राफ्ट पळोवपाक मुजरत यात. आमचो पत्तो बॉम्बे बाजार, डिपार्टमेंटल स्टोर, 18 जून रोड, पणजी. Handicraft shopping only at Bombay Bazaar.